नाका बेस्ट फोटो हांगा पळय ओके परत घे आवाज सगळ्यांक तुमकां वेलकम करता प्रिंट मिडियाक तशेंच इलेक्ट्रॉनीक मिडियाक तशेंच स्वामींक नमस्कार करून आनी सिद्धेश्वराक नमस्कार करून हांगा आमी जमल्यात ते आमचे सेक्रेटरी निलेश चोडणकर तशेंच आमचे एटर्नी गोकुळदास नायक तशेंच वायस ट्रेजरर राजेंद्र शिरोडकर ट्रेजरर पांडुरंग शिरोडकर तशेंच वायस एटर्नी अजीत तामणकर वायस प्रेसिडेंट राजकुमार गोवेकर आनी वायस प्रताप कोरजुयेकर. आयज सगळ्या लोकांक खबर आहा की आनी तुमकांय खबर आहा की स्वामीची येता त्या 12 तारखेक 87वी पुण्यतिथी जावन आहा. तशेंच फाल्यां 11 तारखेक स्वामीची पालखेची मिरवणूक जातली सगळ्या गांवांत अख्ख्या गांवांत 5 वाड्यांनी. आनी हांव सगळ्या स्वामीच्या भक्तां कडेन महाजनां कडेन तशेंच गांवच्या लोकां कडेन सयऱ्यादारां कडेन आनी जितले स्वामीच्या जगाच्या फाटीर जे भक्त आहा स्वामीचे जे तेंच्यांनी पालखेक तशेंच पुण्यतिथी येवन स्वामीची आहा ती कृपा आशिर्वाद घेवचो. आनी पालखी जाल्या नंतर पालखी सकाळची 7 भायर सरतली आनी दुसरे दिसा सकाळी फांतोडेर 7 परत देवळान अंगमन जातलें. तशेंच दुसरे दिसा म्हणजे 12 तारखेर स्वामीची पुण्यतिथी जातली. सकाळ फुडें सगळ्यो विधी जातल्यो आनी त्याच्या नंतर एक दीस गॅप घेवन 13 तारखेर 14 तारखेसून आमची 5 वाड्याची नाटकां सुरू जातली. ती 10 स्टार्ट जातली 14, 15, 16, 17 आनी 18 तारखेर. आनी मागीर पाडव्याचे आमची धुळीवंदनाचो जो हे आहा आमचो सण आहा तो आमी साजरो करतलो. तेन्ना हांव सगळ्यांक जे आमचे भक्तगण आहा स्वामीचे सिद्धेश्वराचे तेंचे कडेन हांव आवर्जून मागता की तेंच्यांनी एक ह्या प्रोग्रामाची बरो आहा तरेन हो प्रोग्राम घडोवन हाडपाक तेंच्यांनी सगळ्यांनी हातबोट लावचें. आनी तशेंच आमच्या महाजनां कडेन आनी गांवच्या लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी बऱ्या उमेदीन हो सण आहा तो साजरो करचो. नमस्कार. पयली फावटीन हांव श्री सिद्धेश्वर स्वामी अच्युतानंद नमन करून तुमकां सगळ्यांक परतून येवकार करता. जशें तुमकां अध्यक्षान सांगल्या बद्दल की ही स्वामीची पुण्यतिथी जातली 87वी आनी ती आमी 12 मार्चाक साजरी करतली. सो तेज्यान पयलीं आदले दिसा म्हणजे 11 तारखेक 11 मार्चाक आमी स्वामीची गांवांत पूर्ण गांवांत तेजी पालखेत मिरवणूक जातली. ती जशी अध्यक्षान सांगला तशी 7 भायर काडटली. सकाळी विधी करून सगळीं 7 भायर काडटली आनी गाजत नाचत बँड ताशा तशेंच अशे लोक हजरावून लोक तेजी पालखी फाटल्यान आसता. तशीच मागीर दुसरे दिसा सकाळी 5 वाड्यार भोंवन मागीर दुसरे दिसा सकाळी 7-8 म्हटल्यार देवळान परतून आगमन जातलें. आगमन जाल्या उपरांत पयलो म्हटल्यार तेजे अभिशेक जाता दुदाचो. अभिशेकाच्या टायमार खुबशे लोक आसता. तो अभिशेक जालो काय मागीर विधी सगळे जावन मागीर महाप्रसाद आसतलो. महाप्रसादाक जवळ जवळ 15 ते 20 हजार लोक येतात. दोनपारां 3 म्हटल्यार स्टार्ट जाता पळय ते रातचे 1 पर्यंत महाप्रसाद आसता आमचो. सगळे हांगल्ले तशें न्हू गांवचे तशें न्हू जे स्वामीचे भक्त आसा हे गोंयान जावं खंयच्या वाठारान आहा पळय ते मुद्दाम करून भायरसून स्वामीचे पुण्यतिथी घेता आनी तेजो आवर्जून दर्शन घेता आनी तेजो आशिर्वाद घेता. सो रातचे 1 पर्यंत जाता आमकां महाप्रसाद हे करता म्हणसर. सो तो महाप्रसाद जालो काय ना दुसरे दिसा ह्या वर्सा आमकां एक दीस ब्रेक येयल्लो आसा तशें सांगल्या बद्दल. आनी मागीर 5 वाड्याची एक नाटक सादर केल्लेलें जाता 14 ते 18 पर्यंत. आनी मागीर 19 तारखेक धुलीवंदन ते दिसा पाडव्या दिसा आमची गांवची धुरवट जाता.
आनी आमचे सगळे शिशिरोत्सवाचो कार्यक्रम सोंपता